हॅलो मगो चॅनल कशें आसात? परत्यान तुमकां स्वागत सुस्वागत. आदले फावटी हांवें तुमकां देवान 5व्या दिसा कितें सकट रचलें म्हूण ತಿಳಿಸಿलें. आज हांव तुमकां देवान 6व्या दिसा कितें सकट रचलें म्हणलें विशयांत पळोवया. ह्या विशयांत पवित्र बायबल कितें सांगता म्हणून आमी पोरण्या सोल्ल्यांत उत्पत्तीच्या पुस्तकांत पयलो अध्याय वचन 24-25 अशें वाचता आमी. वचन 24 देवान म्हणलें पृथ्वीचेर सर जिनसाची प्राणी उत्पन्न जावं, जानवरां, जीवतळी आनी रानवट वनजाती. 25 अशें म्हणटा आमी. देवान सर जिनसाच्यो रानवट वनजाती, जानवरां आनी जीवतळी रचल्यो. देवाक तें बरें दिसलें न्ही. कितलें जीवतळी आसात न्ही. ज्यो 6व्या दिसा देवान रचले आसून ती विशयांत 2 भाग आमी पळयता. आतां आमी देवान पयलें पृथ्वीचेर सर जिनसाचे प्राणी उत्पन्न जावं म्हणलें आनी तशेंच जालें. तरातरांची लाय करूंक जायनातली, व्हडली ल्हान वेखाळ विघ्नातली, रंगरंगाची, काळी, धोवी आनी वाग, सिंह, आने, चिरते हे पडटा भयंकर अशें. तशेंच जानवरां जीवतळी वनजाती जानवरां आनी जीवतळी रचल्यो. 5व्या दिसा देवान उदकांत मासल्यो आनी प्राणी रचले. आतां देवान भुंयचेर सदच्या हर एक तराची क्रिमी किटांक विभिन्न जातीच्या प्राण्यांक रचले. लाय करूंक जायनातलें, आमकां लाय करूंक जायना तितली आसात जायनातली प्राण्यांक रचले. हें सर पळयतना देवाची ती सकत कितली वर्ती जावन आसा म्हणून आमी पळयता. आनी अशें 6व्या दिसा दुसरो भाग देवान कितें रचलें, देवान मनशाक रचलें. ह्या विशयांत हांव दुसऱ्या विडियोंत हांव कळयतां कशें रचलें म्हणून. तुमी हें चॅनल लायक करा आनी हेरां कडेन शेअर करा आनी सबस्क्रायब करा. बाय.